सर माझ्या घर अंतर्गत जे स्किमी अंतर्गत ते लोकांक बेनिफिशरी मेवल्या तुमकां एक मेवल्ले आहा तुमकां कितें सांगता दिसता जी गव्हर्मेंटान स्कीम काडल्या खरीच बरी काडल्या कित्याक आतां हांव म्हाजें सांगता हांवें घर बांदलें आमचें पयलींचें घर आसलें तो 2 भाव आसल्या कारणान आमी एक थोडो पार्ट मोडलेलो तो रिपेर केलो सो तेजेर शेजाऱ्यान केस घातली तेका फाटल्यान आमी आतां इतले 5 वर्सां जालीं आमी धांवताले जी गव्हर्मेंटान ही स्कीम काडल्या तेज्या थ्रू आयज म्हाका सनद मेळिल्ली आसा सो खंय तरी आमकां रिलीफ मेळपाचें काम जालां ही जी सनद थंय कोर्टाक प्रोड्यूस केल्या उपरांत खंय तरी केस भायर पडटली हेतून गव्हर्मेंटान डॉक्टर प्रमोद सावंत CMन आमच्या खरेंच बरें इनिशिएटीव घेवन हें काम केल्लेलें आसा सो तुमी म्हणटात आतां सनद मेळून तुमची केस स्ट्रॉंग जाल्या आनी तुमी ते केस जिखो शकता कित्याक तुमचे कडेन पेपर आहा प्रॉपर हय. जेन्ना तुमकां स्किमी बद्दल कळ्ळें आनी तेन्ना तुमी ते प्रोसेसाक लागून भोंवला आसतले डिपार्टमेंटान गेला आसतले कशें आशिल्ली प्रोसेस ना प्रोसेस बरो आसलो जे म्हाका आमच्या एडवोकेटान आनी अशें खुबश्या लोकांनी गायड केलें तूं हे कर हांवें ही स्कीम येवच्या पयलीं हे फॉर्म भरलेले सो जे पयलीं पार्लमेंटानूच हे इनरेगुलर जे कितें आसा ते रेगुलरायज करपाचें म्हणून जी स्कीम काडलेली तेजे अंडर हांवें हे भरलेले आनी सो आतां म्हाजें हे कंप्लीट जाल्यार म्हाका सनद मेळ्ळी जेन्ना ही स्कीम आयली कितक्या म्हयन्या भितर तुमचें प्रोसेस कंप्लीट जालां आसतलें तुमकां कितें सांगचें दिसता तो एक 6 म्हयन्या भितर 6 म्हयन्या भितर आतां तुमी हॅप्पी आहा फायनली हय. कित्याक तुमी 5 वर्सां ती केस झगडटा आतां सद्याक तुमकां गव्हर्मेंटान हेल्प केला म्हणून तुमी हॅप्पी आहा हय सर तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंय रावता म्हाजें नांव राजेश कवळेकर हांव गिरी रावतां थँक्यू सो मच सर